FM रेनबोच्या वितरावणीत आणि आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वयल्यान म्हज्या सगळे आयकुपी भयणीक सगळ्या आयकप्यांक माय मोगाचो येवकार. आमच्या स्टुडियोंत आसात अश्विनी पांदेकार, समुपदेशक अर्थात कावन्सिलर, आणि आयचो विशय आसा पॅरंटींग स्किल्स अर्थातूच पालन पोषण कौशल. तुमच्या सांगातान आसा हांव चारुशिला. आयकप्यानो, खूब खूब प्रश्न आमकां ह्या विशयाचेर आयिल्ले आसात. जेन्ना ह्या कार्यक्रमाची आमी माहिती तुमकां दितात, तुमचे ऑलरेडी आमकां फोन आयिल्ले आसात. चला तर भयणीनो, कार्यावळीक सुरवात करुया. आमच्या स्टुडियोत आसात अश्विनी बानेकार. तांची वळख तुमकां करून दिता. नमस्कार अश्विनी बाय, कार्यक्रमात तुमकां येवकार. नमस्कार मॅडम. तांची वळख करून दितना तांचो ह्या मळावेलो 12 वर्सांचो अनुभव आसा. कावन्सिलींग सायकॉलॉजी ही तांची पदवी. कावन्सिलींग सायकॉलॉजिस्ट म्हणून तांचो 12 वर्सांचो ह्या मळावेलो अनुभव भुरग्यां खातीर शैक्षणीक कारकीर्द, तांची सर्वांगीण उदरगत, तांचें फुडें भविष्य अशा सर्वांगीण उदरगती खातीर त्यो वावुरतात. वेगवेगळे कार्यक्रम आयोजीत करतात, सेशन्स घेतात. खास तांची वळख करून दिवपाची जाल्यार लायफलायन ह्या NGO संस्थेत जी सेक्स वर्कर्स खातीर काम करता, तातूंत तांणी आपली सेवा दिल्या. तशेंच संजय स्कुलांतल्या भुरग्यां खातीरूय तांचें कार्य उल्लेखनीय अशेंच. अश्विनी बाय, तुमची वळख करून दिवची जाल्यार आमकां वेळ पावचो ना, सो थोड्या भितर तुमची वळख करून दिल्या. आनी आयकप्यानो, तुमकां सांगपाचें म्हळ्यार आमच्या स्टुडियोंत एक प्रसन्न व्यक्तिमत्व आसा, जांकां पळोवन तुमचे प्रश्न विचारच्या पयलींच सुटावे जातात. आनी म्हाका दिसता अश्विनी बाय की ऑलरेडी अशे खुबसो अनुभव खुबश्या लोकांक आयला आसतलो. आमच्या आकाशवाणी परिवार तुमकां माये मोगाचो येवकार दिता. आमच्या आकाशवाणी येतना तुमकां कशें दिसलें? फर्स्ट म्हटल्यार थँक्यू मॅडम की तुमकां सुचलें की म्हाका हांगा आपोवपाचें आनी इतलें इंट्रस्टींग टॉपीक आमी आयज उलोवपाची आसा. स्पेशली कित्याक आतां 12वीचो रिजल्ट जाला, 10वीचो रिजल्ट जावपाचो आसा. खुबशे एक्सपेक्टेशन्स आसा पेरंट्सांक, खुबशे एक्सपेक्टेशन्स आसा बाकीच्या स्कुलांतल्यान टिचर्सांक. सो तो भुरगो पास जातलो, फेल जातलो, कसो परफॉर्म करतलो, मार्क्स मेळटले, कितले मार्क्स, फुडें कितें करतलो भुरगो. पेरंट्सांक खूब डावट्स आसा तकलेन. सो ह्या टायमार भुरग्यांक कशें हँडल करप. आनी त्याच बरोबर आणखीन खुबशे इश्यूज आसा न्ही जे आमची भुरगीं पळयतात, सोंसतात. सो त्या इश्यूंतल्यान आमी एज अ पालक म्हणून तांकां कशी मदत करपाक शकतले, ताच्या बद्दल आमी उलयतली. सो हो विशय तुमी ह्या खातीर सिलेक्ट केलो. हय. म्हजो न्ही पयलो प्रश्न आसता अश्विनी बाय, की त्या मान्यवरांक हांव विचारता, व्यक्तिमत्वांक, की तुमी ह्या फिल्डान कशी आयली. सो तुमकांय बी म्हजो होच प्रश्न की कावन्सिलींगच्या मळार तुमी कशी पावली. सो बेसिकली जेन्ना हांव 11th 12th 11वी 12वीन शिकतालें त्या टायमार सायकॉलॉजी हो सब्जेक्ट आमकां इंट्रोड्यूस जाल्लो. आनी त्याच टायमार म्हाका तो सब्जेक्ट इतलो आवडपाक लागलो दॅट आय न्यू की म्हाका त्या हेतून कितें तरी करपाक जाय. सो सायकॉलॉजी ह्या फिल्डानूच हांव कितें तरी करतलें. कावन्सिलर म्हणून हो खूब मागीर आयलो तकलेन म्हाज्या, जेन्ना आमी पळयलें न्ही भुरग्यांक पळयलें कशे इश्यूज आसात. आनी सायकॉलॉजी अंडर कितें कितें फिल्ड्स आसात, स्पीच थेरपिस्ट आसा, सायकॅट्रिस्ट आसा. पूण कावन्सिलर ही फिल्ड एकंदर म्हाका खूब इंट्रस्टींग दिसली. कित्याक हांगा आमी भुरग्यांक एकाच अशें ना की फक्त भुरग्यांकूच हेल्प करूंक शकता. अडॉलसन्स आसा, अडल्ट्स आसा, जाणटे लोक आसा जांकां सुद्दां कावन्सिलिंगाची गरज आसा. आनी आमच्या एकदां बिझी शेड्युलान आमकां कोणूच आसना जो आमचो आयकून घेवपाक शकता पेशंटली आनी सजेस्ट करूंक शकता की बाबा तुवें हें करपाचें, हांगा चुकता तुजें, अशें केल्यार फुडें कितें बरें जातलें. करियरा खातीर जर भुरग्यांक आतां डावट्स आसा जाल्यार कितें ऑप्शन्स आसा. सो ही फिल्ड एकंदर म्हाका दिसता की अशी आसली वेरीन म्हाका दिसलें की आय एम जेन्युअनली अ व्हेरी पेशंट काम पर्सन. सो म्हाका दिसलें म्हाजे जे क्वॉलिटीज आसा ते खंयच्या अशा प्रोफेशनान हांव आनीक चड बऱ्या भशेन वापरूंक शकता जाल्यार आय फेल्ट इट वॉज कावन्सिलींग फील्ड, म्हणून त्या फिल्डान आयलें हांव. सो हांवें तुमची वळख करून दितना अश्विनी बाय म्हणिल्लें की तुमकां पळोवनूच अर्द प्रश्न सुट्टले. सो परतून एकदां हांव तुमकां येवकार दितां. आतां तुमी सांगलें की तुमी ह्या फिल्डान कशी आयली. आतां म्हाका न्ही सदांच एक प्रश्न पडटा आनी म्हाका दिसता की खुबश्या लोकांक तो मनान आसतलो की पयलीं कशें जातालें, छडी वाजे छमछम विद्यायी घमघम. बरोबर. आनी आतां तशें जायना. आतां भुरग्यांक मारप सोडूच उलोवप म्हळ्यार सुद्दां खूब विचार करचो पडटा. सो आनी सडनली एकदम आमच्या वेळार अशें नाशिल्लें. हें जरी म्हणप जालें तरी सुद्दां एकदम आतां चडूच अशें जालां न्ही, तें अशें कित्याक जालां?
पळय आमी जेन्ना पयलींचे दीस आनी आतां कंपेर केले जाल्यार तुमकां दिसतलें की कितले चेंजीस ऑटोमॅटिकली जाला. फॉर एग्जाम्पल मोबायल फोन्स आमच्या टायमार आमी कितली यूज करतालीं, थोड्यांचे नाशिल्लेच घरान मोबायल फोन्स. सोशल मिडियाचो इन्फ्लुअन्स इतलो जाला, ऑनलायन गेम्स म्हणा, विडियोज म्हणा, वॉट्सॅप म्हणा, इतले ॲप्स सद्या स्टार्ट जाल्यात जाका आमी भुरगीं पळयतात न्ही, आनी ताचो एक इन्फ्लुअन्स खूब भुरग्यांचेर जाता. तशेंच आतां फ्रेंड्स आसात, ओके, जाल्यार फ्रेंड्सा वांगडा पयलीं भुरगीं कितलो टायम स्पेंड करतालीं. चडशीं भुरगीं कितें करतालीं, 16 वरां 18 वरां घराच आसतालीं. बाकीचो टायम जर तांचो स्कुलान गेलो जाल्या. आतां कशें आसता, आतां भुरगो हार्डली घरा आसता, आतां भुरगो फक्त भायरूच आसता, स्पोर्ट्सान म्हणा, फ्रेंड्सा वांगडा म्हणा, आनी कित्या एक्स्ट्रा करिक्युलर एक्टिविटीजान म्हणा, ताचो इन्फ्लुअन्स सुद्दां जावपाक शकता. सो म्हाका दिसता ते चेंजीस ऑटोमॅटिकली आयले बिकॉज पयले जाल्यार आमच्या जनरेशनान बदललो, खूप वेळ बदललो, वेळाची परिस्थिती बदलली. बरोबर. सो हे सगळे ताका लागून कावन्सिलींग हे एक अशें म्हत्वाचें अशें क्षेत्र म्हणा किंवा विशय. आतां तुमच्या आवडीचें पद घालून हांव तुमकां स्वागत तुमचें करपाचेंच आसा. पूण न्ही म्हाका एक प्रश्न विचारपाचो आसा. तुमी म्हळें न्ही की पालकूच इज नॉट अ हें म्हणून, ताज्या बरोबर ताजी आवय बापूय आयली, टिचर्स आयले. बरोबर. म्हाका न्ही खूब दिसता की 100% रिजल्ट म्हणून जें कितें हें जाता तें कित्याक अशें? म्हाका दिसता आतां कॉम्पिटिशन इतलें वाडलां न्ही, एवरीबडी वॉन्ट्स टू बी द बेस्ट. सुद्दां न्ही आतां अभ्यासूच सोड, खेळान सुद्दां न्ही आतां खेळांतली मजा किंवा खेळांतलें शिक्षण किंवा खेळांतलो अनुभव थंयच उरता. आतां आनी एक गजाल, वक्तृत्व स्पर्धा म्हणून आसता, थंय सुद्दां ती जीव घेणी स्पर्धा, मागीर टेन्शन, हें सगळें कित्याक? अशा वेळार तुमी कितें सांगशात? तेच म्हणटा हांव की आतां कंपॅरिजन इतलें जालां, कॉम्पिटिशन इतलें वाडलां की एवरी पॅरंट वॉन्ट्स की आपल्या भुरग्यान फर्स्टूच येवपाक जाय, म्हणजे ते सेकंड ते ऑप्शन दवरीच ना तांकां. की तांकां कितें दिसता, फर्स्ट आयलो ताकाच सगळीं जाणां उगडास करतलीं, ताचें नांव जातलें, सेकंड वो थर्ड येता ताचेर कोण फोकस करना. एट द सेम टायम कशें आसा जाणा, एक एकदां भुरग्यांचेर इतलो प्रेशर जाता ती तो भुरगो कितून बरो आसा ताचेर फोकस न करता आमकां कितें दिसता खंयच्या फिल्डान भुरगो बरो करतलो तातून आमी इतक्या भुरग्याक फोर्स करतात. सो अशा पालकांक तुमी कितें सांगशात? म्हाका दिसता की खंय तरी पॅरंट्सांनी एक्सेप्ट करूंक जाय भुरगीं कशीं आसा ती, तेंच्या पॉझिटिव्हार फोकस करून नेगेटिव्हार निग्लेक्ट करपाची खूब गरज आसा सद्या पॅरंट्सां मदीं. सेकंड थींग म्हाका दिसता कम्युनिकेशन हें खूब इम्पॉर्टंट, जें आमी पयलां आतां विथ इयर्स, आतां म्हाजो जितलो एक्सपिरियन्स आसा, पालकां मदीं भुरग्यां मदीं कम्युनिकेशन इतलें कमी जालां, तेंचे कॉन्वर्सेशन्स इतले कमी जाला. एकूच मिनीट तुमकां हांव डिस्टर्ब करता. म्हाका एक प्रश्न आयिल्लो, फोन आयिल्लो निकिता प्रभू कुचेली म्हापसा सावन. त्यो विचारतात की आतां संवाद कमी जाला, ताची कारणां खूब आसा, परिस्थितीच तशी आसा. आवय बापूय कामाक वता, मागीर ती येता तेन्ना भुरगीं खेळपाक वता, मागीर रातचें पुरो जाता. संवाद सुधारप ही काळाची गरज, निकिता प्रभू म्हणटात. अशा वेळार तुमी कितें सांगशात? हांव एक टीप दिवपाक सोदतां. हांगासर न्ही आमी क्वॉलिटी टायमार जर फोकस केलें, क्वॉलिटी टायमाचेर म्हाका आनी एक प्रश्न आयला, तोय तुमकां हांव एड करतां. निमा करंडे तालिगांवच्यान आमकां फोन केल्लो. त्यो म्हणटात की आमी सदांच बिझी उरतात, वेळ काडप खूब गरजेचें, क्वॉलिटी टायम. हो प्रश्न तुमी कशी हाताळटली? भुरगीं जे पळयतात पळय ते ती शिकतात. पॅरंट्स कशी आसात घरान, कशी वावरता, म्हणून हांव म्हणटा क्वॉलिटी टायमार फोकस करप ना की क्वॉन्टिटी. म्हाकाय कळटा की आतां जग बदलला, आतां असो टायम आयला की बोथ पॅरंट्स हॅव टू स्टार्ट अर्निंग. फायनान्शियली आमी इतकी ओवरबर्डंड आसा की दोनूय पालक आतां खंय तरी कामान वचून फायनान्शियली फॅमिलीक सपोर्ट करता. पूण त्या टायमार भुरग्याक तो अटेन्शन मेळना जाल्यार भुरगो मागीर खचून वतलो आनी ताचे बाकीचे इश्यूज जे आसा ते भायर सरतले. सो ती 10 मिनटां नाल्यार 15 मिनटां फक्त भुरग्यां बद्दल उलोवप, भुरग्या कडेन तूं आज कितें केलें, खंय टायम स्पेंड केलो, ताचे फ्रेंड्स कोण, ताका कितें करपाक आवडटा हें पॅरंट्सांक खबर आसपाक जाय. तुमकां एक एकदां शॉकिंग दिसतालें, म्हाजे कडेन एक पॅरंट आयिल्लो, त्या पॅरंटाक खबर ना की ताची चली खंयच्या क्लासीन शिकता ती, म्हणजे स्टँडर्ड ताका 7थान शिकता काय 8थान शिकता तें सुद्दां खबर नाशिल्लें. सो हातूंतल्यान आमकां कळटा की त्या पॅरंटान कितको टायम स्पेंड केला आसतलो आपल्या चलये वांगडा. सो हें एक इम्पॉर्टंट थिंग. एंड सेकंड थिंग इमिटेशन म्हणजे कितें जाणा, पालक नाल्यार आवय कशी आसता पळय घरान, भुरगो तें पळयता, ऑब्जर्व करता आनी तें शिकता. जशें म्हाजे कडेन खुबशीं पॅरंट्स येता आनी म्हणटा आमच्या भुरग्याक कितलो राग येता, भरपूर राग येता, तेजे कडेन राग सोसूंक जायना, मागीर आमकां कळना की आमी कशें कंट्रोल करप. पूण 90% ऑफ द टायम हांवें नोटीस केला न्ही, रिजन्स घरा आसता.
आतां पेरंट्स झगडटात फुडल्यान, राग करतात, एकामेकांक कितें म्हणटात जाल्यार भुरगो तेंच इमिटेट करतलो काय ना, कित्याक ताका दिसता तो बिहेवियर नॉर्मल, ताका दिसता तो बिहेवियर एक्सेप्टेबल. आनी मागीर जेन्ना स्कुलान भुरगो अग्रेसीव जाता आनी कंप्लेन सरता तेन्ना पेरंट्स शॉक जातात की अरे अशें कित्याक जाता, भुरग्याक इतलो राग कित्याक येता. तांकां म्हणजे आवय बापायक अशें दिसता की ती आसता तांचें वागप नॉर्मल. सो तुमी सांगपाक सोदतात की वेळ काडप हें खूब गरजेचें, क्वॉलिटी टायम. येस. आनी घरान आपणें कशें वागप हाका खूब म्हत्व आसा, कारण तेंच ती भुरग्यां करतात. हय. सो संवाद सुदारप आनी क्वॉलिटी टायम ह्या विशयाचेर आमकां 2 प्रश्न आयिल्ले. हांव देव बरें करूं म्हणटा निकिता प्रभू आनी निमा करंडे हांकां. आनी अश्विनी बाय कार्यावळीची सुरवात आमी बरी केल्या. अश्विनी बाय फुडें वचुया. म्हाका एक प्रश्न आयला, तो मागीर घेता हांव, पूण म्हाका तुमकां विचारपाचें आसा. ही सगळ्या आवय बापायची भावना एकूच. हय. हांव तांचें प्रतिनिधी. आवय बापूय आपल्या भुरग्याचेर खूब वेळ दिता, ताच्या खातीर काम करता, सगळें ताच्या ध्यानी मनी ताच्या भुरगो आसता. सारकें. संत तुकाराम महाराजांची उतरां म्हाका याद जातात. घार हिंते आकाशी, चित्त तिचे पिलापाशी. आनी ह्या सगळ्याच्या हातूंतल्यान वातावरणांतल्यान तो कितें एक्सपेक्ट करता की आपल्या भुरग्यान बरें वागप. आतां थोडे पेरंट बरे मार्क्स बिक्स ते आमी विसरुया, वायट गजाली उलोवनाकात. आतां म्हजी भावना, म्हज्या सारक्या अनेक पालकांची भावना की आपलो भुरगो बरो जावप, बरो मनीस जावप. आनी जर आमी ताका कितेंय सांगलें जाल्यार भुरगो म्हणटा प्रेशर आपल्याक प्रेशर जाता, मागीर कावन्सिलिंगा कडेन वता, मागीर ते प्रेशर म्हणून कितें आसता, एक आवय बापाय कडल्यान सादी अपेक्षा आपल्या भुरग्यान बरो मनीस जावचो. पूण अशें जायना न्ही. सो एज अ कावन्सिलर म्हणून तुमी कितें सांगशात? म्हाका दिसता हांगा न्ही पेरंट्सांनी तांचे जे इमोशन आहा न्ही ताचेर फोकस करपाची गरज आसा. युजली पेरंट्स कितें करतात, नेगेटीव स्टेटमेंट्स खूब यूज करतात की अशें कर नाका, अशें म्हण नाका, अशें उलोव नाका, तूं अशें नेगेटीव कळटा न्हू. ताच्या जाग्यार जर आमी भुरग्यांक चॉयसीस दिले, ओके, तांकां ऑप्शन्स दिले, नाजाल्यार पॉझिटिव्हली जर खंयचीच एक गजाल तांच्या तकलेन घातली जाल्यार ऑटोमॅटिकली भुरगो तो चड बऱ्या तरेन एक्सेप्ट करतलो. जे आतां दिसना खुबदां. कशें आसता, पेरंट्स म्हणटा की कोणूच आपल्या भुरग्या बद्दल वायट काय विचार करचोच ना. सगळ्यांक दिसता की आपल्या भुरग्यान बरो मनीस जावचो, हेल्पफूल जावचो. पूण ते तांच्या तकलेन आमी कशें घालता, ते कम्युनिकेट कशें करता. युजली आमी कितें करतात सांग, आतां कितेंय जालें न्ही, चड सुबेज जाला तूं, तुजेर 2 वाजोवपाक जाय. आमी युजली नेगेटीव स्टेटमेंट्स खूब यूज करता. ताच्या जाग्यार ताची जी इमोशन आहा, भावना आसा, ताचेर जर फोकस केलो न्ही, तुवें अशें केलें न्ही, आपल्याक खूब वायट दिसलें, म्हाका कळटा की तुका अशें खूब अपसेट जाला आसतलो, तूं खूब लो फील करता आसतलो. जेन्ना तेची हे इमोशनार आमी फोकस करता तेन्ना खंय तरी त्या भुरग्याक दिसता की ओके, आतां म्हज्या पेरंट्सांक खंय तरी कळटा वा ती समजतात की वॉट आय एम गोईंग थ्रू. सो यो प्रेशर न्हू, इट इज बेसिकली अ वे ऑफ गेटींग अटेन्शन फ्रॉम द पेरंट. की आपूण नेगेटिव्हली कशें आसा, नेगेटीव वा पॉझिटीव, अटेन्शन इज अटेन्शन भुरग्या खातीर. सो तांकां जर दिसता तें अटेन्शन तांकां मेळना जाल्यार खंय तरी ती नेगेटिव्हली रिएक्ट करतात, म्हटल्यार तो पेरंट मागीर खंय तरी तें अटेन्शन तांकां दितलो. ओके. येस. सो तुमी कन्क्लूड करपाक किंवा थोड्या भितर सांगपाक म्हळ्यार आवय बापायन आपल्या भुरग्याक बरें तें सांगप, म्हणजे तांचें वायट विसरप आनी तांकां अशा बऱ्या तरेन सांगप. पूण कितें आसता की तुमकां सांगलें न्ही हांवें की आवय बापूय कामाक वता, तांकांय वेळ कमी जाता. बरोबर. सो आतां तुमी भुरग्यां खातीर कावन्सिलींग करता, जाणट्यां खातीरूय करता? गरज आसा जाल्यार करता. पळय, कावन्सिलींग म्हणजे आमी आतां हांव स्कुलान नाल्यार हायर सेकंडरीन वता, भुरग्यांचे इश्यूज आसता, सो आमी भुरग्यां पुरतेच ते लिमीट करना. खुबदां गरज पडटा पेरंट्सांक आपूण तांच्या कडेन उलोवपाची, तांच्या खातीर सेशन्स घेवपाची, जे आमी कावन्सिलर्स करतात आमच्या स्कुलांनी. ओके. सो आमचे जेन्ना गव्हर्मेंटान ही स्कीम सुरू केल्ली, ते फक्त भुरग्यां खातीर चिंतून करूंक नाशिल्ली, तांच्या वांगडा पेरंट्सूय इनवॉल्व जाता, फ्रेंड्स इनवॉल्व जाता, टिचर्स इनवॉल्व जाता. एक प्रश्न आयलो म्हज्या मनांत तुमच्या आयकतना. आतां जर समजा एक कसलोय इश्यू जालो जाल्यार भुरग्याक तुमी विचारतात, मागीर आवय बापाय, पूण अशा वेळार खरें उलोवप हें खूब गरजेचें आसता. बरोबर. तुमचो अनुभव कितें? भुरगे खरें सांगतलो? पळय, आमचो जॉब कितें, त्या टायमार भुरगो कितें सांगता ताचेर विश्वास दवरप. मागीर आमी पूण तुमकां अशें जर मतींत आयलें
की खंय तरी भुरगो फट उलयता किंवा आवय बापूय फट उलयता, हय. कारण भुरगो कोणूच आपली चूक सांगना बरोबर न्ही. बरोबर म्हणजे हांव अशें कितें, आतां तुमी त्या क्षेत्रांतले एक्सपर्ट, आतां हांव सादें मनीस, पूण हांव कितें म्हणटलें की खरें उलयलें जाल्यारूच तातूंतल्यान सोल्युशन येता न्ही. बरोबर, So एकदम खरें बरोबर. उलोवप गरजेचें. बरोबर. तुमी कितें सांगतात? हांव न्हू एक क्वेश्चन विचारता हांगा, भुरगो फटींग उलोवपाक खंयच्यान शिकलो? आपुणूच शिकलो? ताका खबर आसा फटींग उलयल्यार, जशें हांवें म्हटलें न्ही एटेन्शना खातीर, भुरगो फटींग कित्याक उलयता तें पयलीं आमी आयडेंटिफाय करूंक जाय. कितें तरी रिजन आसतलें भुरगो कित्याक उलयता, घरा कडल्यान शिकला, कोणा कडल्यान शिकला, रिजन कितें आसा, अटेन्शना खातीर करता काय फक्त आनी कितें रिजन आसा तेचें कित्याक मागीर. ताका ताजी एक अशें म्हणटात न्ही की एक चूक जाली ती लिपोवपाक मागीर चुको वाडत सारकें वता. सारकें. सो मागीर त्या वेळार तुमी ते कशें सोल्युशन काडटात? सो समटायम्स कशें आसता, एक भुरगो आयलो की आमकां सुद्दां कळटा की हो कळटा. भुरगो फटींग उलयता म्हणून. बरोबर. एक आमकां सेन्स बरोबर, आसा, हय. बॉडी लँग्वेज आसा, आय कॉन्टॅक्ट आसा. गरज पडटा तेन्ना आमी पॅरंट्सांक आपयता. अशीय सिच्युएशन्स आसा जशें तुमी म्हटलां तेन्ना पॅरंट्स सुद्दां फटींग उलयता आपल्या भुरग्याक सेफ करपा खातीर. खंयचीच पॅरंट्स येवन डायरेक्ट भुरग्याचे कंप्लेनी सांगपाक लागनात. पूण खरी गरज आसा न्ही. Exactly. बरोबर. हलूच येवचो ना, सोल्युशनच बरोबर. येवचें ना. सो आमी मागीर कितें करतात, त्या सेशनाक हांव चड पुश करना. 1-2 सेशन जातकूच जेन्ना तांकां कळटा न्ही की ओके आतां आपूण एकदां कशें आसता सांग, फर्स्ट सेशन येतकूच ती कॉन्फिडंट आसना, कित्याक हांव तांच्या खातीर एक अनोखी मनीस बरोबर. की हे वचून आनी कोणाक सांगतले, टिचर्सांक Exactly. सांगतले. म्हाका न्ही तेच विचारपाचें आसा की कावन्सिलरा कडेन उलयलें की तें तांच्याच कडेन उरता. सो आमी कॉन्फिडेन्शियलिटी मेंटेन करता एज लॉंग एज भुरगो स्वताक नाल्यार आनी कोणाक हार्म करपाचें हितून ना. सो जर आतां भुरगो एक येता आनी म्हणटा की टिचर आपूण जीव दिवपाक वता, आपल्या कडेन जायना, आपल्याक खूब त्रास जाता, ह्या टायमार हांव कॉन्फिडेन्शियलिटी दवरतलें ना. त्या टायमार म्हाज्या खातीर मेन कितें तें भुरग्याक सेफ करप. वाचप. सो त्या टायमार हांव ऑब्वियसली डिस्क्लोज करतलें जें आमी फर्स्ट सेशनाकूच भुरग्यां वांगडा क्लियर करतात. सो भुरगो कावन्सिलिंगाक येवच्या पयलींच आमी भुरग्यांक सांगतात की पळय फूल कॉन्फिडेन्शियलिटी मेंटेन करता, पूण जेन्ना सर्टन इश्यूज आसा, आतां फॉर एक्झाम्पल बापूय सोरो पिता, हांवें भुरग्याक कावन्सिलिंग करून बापूय सोरो सोडपाचो आसा ना. सो त्या टायमार आमकां पॅरंटाक इनवॉल्व करचें पडलें. नाजाल्यार एकदां अब्यूज केसीस आसा न्ही, फिजिकल अब्यूज आसा, सेक्शुअल अब्यूज आसा, त्या टायमारूय आमी कॉन्फिडेन्शियलिटी मेंटेन करूंक शकना. त्या टायमार आमकां भुरग्यांची सेफ्टी चड इम्पॉर्टंट. सो आमी फर्स्ट जो मनीस आसा जेचे भुरगो क्लोज आसा, मॅच्युअर्ड कोण आसा, एकदां पॅरंटूच अब्युजर आसा जाल्यार आमी पॅरंटाक कशी आपयतली, मागीर चल मावशी आसा नाजाल्यार आनी कोण आसा, व्हडली भयण आसा, किंवा जाच्या कडेन तो क्लोज आसा बट अबाव 18, एल्डरली कोण अडल्ट आसा ताका मागीर आमी ती डिस्क्लोज करतात. सो हे फर्स्टूच हेतून क्लियर जाता भुरग्यां कडेन, नाल्यार तांकांय दिसतलो की अरे हेका सांगलें आनी हेणी सगळ्यांक वचून आपले इश्यूज सांगले. अशें जाता की टिचर्स एकदां रिफर करता न्ही, नाल्यार पॅरंट्स रिफर करता. अशेंय पालक आसा की म्हणटात की आपलो भुरगो आपल्या कडेन उलयच ना, घरा एकटोच बसून आसता, रुमान लॉक करून दवरता, फोनार आसता दीसभर. हे जे सायन्स पॅरंट्स नोटीस करतात आनी तांकां दिसता की गरज आसा आपल्या भुरग्याक कावन्सिलिंगाची, ती सुद्दां येवन रिफर करतात आनी तेन्ना मागीर आमी भुरग्याक कावन्सिलिंगाक आपयतात. तशें बी करता. सो अशा तरेन तुमचें काम चालू आसता. हय. म्हज्या मनान आयिल्लो विचार बरोबर की प्रत्येकान खरें उलोवपाक जाय जर आपल्याक सोल्युशन जाय. बरोबर. नाजाल्यार बेश्टो सारकें. टायमपास जायना. सारकें. म्हाका न्ही एक प्रश्न आयला, नीता सोयरोजी, ताणें खंयच्यान फोन केला हांव ताका विचारूंक विसरलें. ओके. ती कितें म्हणटा की भुरग्यां खातीर वायट आसूं येता अशी पालकत्वाची वागणूक कितें आसा? पालकांक खूब राग येता जाल्यार, ओके, नॅगेटीव टॉक्स घरान खूब जाता, झगड्यो खूब जाता जाल्यार, कसलें वायट व्यसन आसा जाल्यार, म्हाका ते हे जेन्ना नोटीस करतात भुरगे तेन्ना ऑटोमॅटिकली तांच्यान सुद्दां ते इम्बायब जातात खंय तरी. एकदां पालक तशें आसना पूण आजी नाल्यार आजोबा आसा घरान, ओके, ओवर पॅम्परींग जावप हें सुद्दां खंय ना खंय नॅगेटिव्हच आसा. नाजाल्यार आपलो भुरगो कितेंय केलें, चुकीचें सुद्दां केलें ना, आपलो भुरगो सारकोच आसा, रायटूच आसा, हें जें आमी अपब्रिंगींग एकदां करतात तें सुद्दां खंय तरी नॅगेटीव पॅरंटिंगान येता. सो हें आमकां मातशें चेंज केलें. जशें हांवें म्हटलां न्ही, आमचो भुरगो ऑब्जर्व करता आमकां आनी तेंच शिकतलो. सो हे बिहेवियर जर ताणें नोटीस केलें जाल्यार तें खंय तरी तांच्यान मागीर तें डिवेलप जाता. ना जाल्यार फुडें वचून, म्हणजे त्या टायमार आमकां तें नोटीस जायना, पूण फुडें वचून फाल्यां सपोज तो लग्न जालो जाल्यार तो आपलो डॅडी कसो बिहेव करतालो तसोच आपल्या बायले वांगडा बिहेव करतलो. ते सुद्दां आमी नोटीस केला चेंजीस.
सो ह्यो कांय वायट गजाली आसा हय. ज्यो तुमी ओवर ताका हें करतात हय. किंवा तुमी स्वता कशें वागतात वायट वेसना. बरोबर. सो नीता सोयरोजी तुका देव बरें करूं. अश्विनी बाय, म्हजो फुडलो प्रश्न. म्हाका दिसता की म्हज्या भशेन हो म्हजो प्रश्न, म्हज्या हय. भशेन अनेक पालक आसतले की तांकां तांच्या भुरग्यां कडेन एक फ्रेंडली रिलेशन जाय आसतलें, हय. पूण तांकां प्रेशर घालप ना. हम्म. पूण सहसा तशें जायना, तो आवाज बी आपुणूच चडटा न्हू. बरोबर. अशा वेळार तुमी आमकां कितें सांगशात, आमकां पालकांक? हांव न्हू सदांच फोकस करता कनेक्शन इन्स्टेड ऑफ करेक्शन. सो आमी भुरग्यांक एवरी टायम करेक्ट करपाच्या जाग्यार ते कनेक्ट एक डिवेलप केले. आतां हांव सुद्दां चित्ता एज अ डॉटर, हांव पेरंट्सां कडल्यान कितें एक्सपेक्ट करता. एक तें कनेक्शन आसप, कॉन्वर्सेशन आसप, एक्सेप्टन्स आसप विथ युअर फ्लॉज. म्हणजे तुजे कितें पॉझिटिव्ज आसा, नेगेटिव्ज आसा, बरे वायट गूण आमी जे म्हणटात न्ही, ते सगळे एक्सेप्ट करून जेन्ना हांव भुरग्या कडेन उलयता पळय, तें कॉन्वर्सेशन खूब डिफरंट आसता. सो आमकां एक एकदां दिसता न्ही की भुरग्याक, म्हणजे लायक आय सेड, वायट इंटेंशन खंयसरूच आसना पॅरंटांचे, पूण ते कनेक्ट कशें डिवेलप. आनी हे एका दिसान नाल्यार 2 दिसान जायना. एज अ चायल्ड भुरगो जेन्ना वाडटा पळय, तेन्नाच ते स्लोली ते एक रॅपो जो आसा पॅरंटाचो भुरग्या वांगडा, तो एक डिवेलप करप, की भुरग्याक दिसता की नो मॅटर वॉट, हांव हे पॅरंटाक फ्रिली सांगूंक शकता आनी म्हाजो पॅरंट म्हाका एक्सेप्ट करतलो आनी जज करचो ना. म्हणजे अशें ना की हांवें येवन मम्मीक सांगलें की मम्मी हांवें कितें वायट केलें आनी मम्मीन हें म्हणची ना की अशीच तुजी फ्रेंड्स, अशेंच जावपाक जाय आशिल्लें, वायटूच तूं, अशेंच तूं, तशेंच. तें म्हणच्या जाग्यार आसूं, चल जालें, कळलें मुगो तुका, अशें करतकूच अशें जाता. एक तें एक्सेप्ट करप आनी मागीर त्या भुरग्यांनी कॉन्फिडंट येता की ओके, आतां हांव म्हाज्या मम्माक हें वचून सांगूंक शकता, फ्रिली उलोवपाक शकता. नाजाल्यार एक एकदां म्हणून म्हणटात न्ही, मम्मा कडेन जायना जाल्यार मागीर तो डॅडी कडेन वता आनी ताच्या कडेन ते उलोवपाक स्टार्ट करता. सो तें म्हाका दिसता खूब गरजेचें आसा, एक कनेक्शन फील करप. आणि विश्वास, कनेक्शन म्हणजे की विश्वास किंवा मैत्रीपूर्ण नातें हय. आणि कॉन्फिडन्स आसप की आपलो आवय बापूय आपल्या कडेन असो वागतलो, हय. हे भुरग्या खातीर खूब गरजेचें. आणि हे सगळें एका दिसान जायना. तो ल्हानाचो व्हड जाता तेन्ना हे सगळे प्रोसिजर सायड बाय सायड चालू उरता. सो म्हाका दिसता की पालकांक एक खंय तरी समाधान आसतलें की ना, म्हजें चुकूना, पूण बरोबर आसा. आनी ऑल्सो न्ही, आनी एक थिंग हांव एड करूंक सोदतां, पालक न्ही दुसऱ्या फुडल्यान आपल्या भुरग्या वांगडा कशें बिहेव करता न्ही, हें सुद्दां खूब गरजेचें आसा. एक एकदां कशें आसा, तो चुकलो जाल्यार ताका त्याच टायमार सांग गरजेचें आसा की आमी मागीर सांगूंक शकता, मेळटा न्ही आमी मागीर. कित्याक भुरगो जर एम्बॅरस फील करता न्ही दुसऱ्या फुडल्यान, मागीर तो कसो जातलो, कोणूय फाल्यां आले घरान जाल्यार भुरगीं भायरूच सरनात. तांकां तो भंय आसता की ओके, आतां कितें तरी रॉंग केलें जाल्यार मम्मा तापयतलीच, नाल्यार तांच्या फुडल्यान आपली फक्त कंप्लेन करतली. एक एकदां आमी तें करता न्ही, आपलो भुरगो आयकत ना, दिसभर फोनारूच आसता, आपल्याक कितेंच म्हणटा तें हें करना. तशें जर आमी इम्प्रेशन दुसऱ्या फुडल्यान करपाक लागली आपल्याच भुरग्याचें, मागीर तो भुरगो कितें करता, अवॉयड करता ती सिच्युएशन. खूप बरें उदाहरण दिलें तुमी. कारण आमी खूब वेळांनी आमकां लक्षानूच उरना की आमी चार चौगान आसा म्हणून, आनी घरा वागता तशीच आमी अशी वागूंक करतात. सारकें. सो एक गूड, तुमी एक बरें आमकां देख दिली. अश्विनी बाय, फुडें वतना म्हजो प्रश्न म्हाका आयला. अनुष्का शेट्टी पणजेच्यान ओके. त्यो विचारतात की इमोशनल किंवा कसल्याय वागणुकेच्या प्रश्नाचेर भुरग्याच्या मनीस म्हणजे आवय बापूय कशी चर्चा करूंक शकता तुमच्याकडे, कावन्सिलरा कडेन? सो भुरगो खंय शिकता त्या स्कुलान कावन्सिलर आसतलोच. ओके, तुमकां जेन्नाय कितें हायलायट जाता की यो बिहेवियर जो आहा जो नॉर्मल ना, ओवर द टॉप आसा, म्हणजे जशें हांवें म्हटलें भुरगो उलयतना आमच्या कडेन, टायम स्पेंड करना, आमी भायर वतकूच फक्त फोनार बसता, फटींग उलयता, चोरी करता. ओके, हे जे बारीक बारीक सिम्टम्स जे आसा ते आमी म्हणटात न्ही, नाजाल्यार तुमकां दिसता भुरगो डिस्टर्ब्ड आसा, रडत आसता, पूण आमकां सांगना कितें जालां तें. हे जे सिम्टम्स आसा ते जर तुमी हें केलें जाल्यार भुरग्याक तुमी डायरेक्टली कावन्सिलरा कडेन रिफर करपाक शकता. आनी तुमी पयलींच म्हणलां तशें जितकी तुमी खरें उलयतली न्ही, तितलीच बरी आमी भुरग्याक हेल्प करपाक पावतली. जितके गोश्टी तुमी लिपोवपाक सोदतात नाजाल्यार सांगपाक सोदना आउट ऑफ एम्बॅरसमेंट, नाल्यार लोक कितें म्हणटले नाल्यार कितें आसा, तितलेंच मागीर कशें जाता आमी लिमीट जातात इन हेल्पिंग. आणि म्हाका एक म्हणजे तुमी उलयतना म्हाका एक मनान आयलें की पळया, आतां समजा हांव आनी म्हजो भुरगो आसा, हय, जाल्यार
हांवें सगळें सांगलें आनी मागीर भुरगो कसो वागलो जाल्यार ना तुवें ताका कित्याक सांगलें अशा वेळार कितें करप? म्हाका दिसता भुरग्याकूय नाका न्ही आपलें सगळें कितें सांगिल्लें. सारकें अशा पूण वेळार एकदा अशेंय जाता की पेरंट्स सांगतात पूण आमी भुरग्याक सांगना की तुमचे पालक आयिल्ले म्हणून. सो वेगळे तुमी हय. घेतात. सो आमी एकदा पेरंट्स म्हणटात की भुरग्याक सांगनाका आमी आयला नाजाल्यार तो रियॅक्ट करतलो नाजाल्यार ते रियॅक्ट करतले. अशे सिच्युएशनान आमी जशी कॉन्फिडेन्शियलिटी नाजाल्यार सिक्रेट अशें मेंटेन करपाक गरज आसा थंय आमी ते गरज करता. एकदा गरज आसता तांकां एक सेशन वांगडा घेवपाचें ते सुद्दां खंय पेरंटूय आसा आनी भुरगोय आसता. जॉयंट सेशन्स जे आमी म्हणटा पळय तेन्ना जॉयंट सेशन्स सुद्दां आमी घेतली. डिपेंड कशें आसता पांचूय बोटां सारकीं आसना. बरोबर. एवरी चायल्ड इज डिफरंट. इश्यू सेम आसा जाल्यार जसो टॅकल करता ते डिफरंट आसूंक शकता. परिस्थिती आनी वेळूय वेगळो एक्झॅक्टली बरोबर. सो अनुष्का शेट्टी पणजे सावन तुका देव बरें करूं. तुज्या ह्या प्रश्नाची जाप तुका मेळ्ळ्या आसतली. भुरगे आनी आवय बापूय एक वेगळें नातें पूण खूबदां गैरसमज जातात. बेठेच गरजे भायर एक्चुली तातूंतल्यान कांयच येना. जेन्ना आतां स्कूल लेवलाचें सोडा आतां व्हडल्या आमी मोठ्या वयोगटा कडेन येवया. अशी लोक तुमच्या कडेन येतात? हय येतात. म्हणजे तुमी शाळेच्या व्यतिरिक्त हय आनी खुबदां न्ही मिसअंडरस्टँडींग खूब जाता. आनी मिसअंडरस्टँडींग केन्ना जाता जेन्ना तेंच्या मदीं तें कॉन्वर्सेशन जायना न्ही. कशें आसता आमच्या मनान खूब कितें प्रश्न आसा डावट आसा पूण ते जो पर्यंत आमी उलोवन दाखयना तो विचारीत ना तो पर्यंत ती क्लॅरिटी केन्नाच येना. आमी न्हू खूबदां अज्यूम करतात खुबश्यो गोश्टी की ना जर हांवें आपल्या आवयक अशें सांगलें जाल्यार ती आयकचीच ना. ती अशीच आसा ती केन्नाच एक्सेप्ट करची ना नाजाल्यार ती नेगेटिव्हलीच घेतली. आवय दुसऱ्या सायडींतल्यान चिंततली की भुरगो आपल्या कडेन उलयत ना ते आपल्याक कितें सांगीत ना आपूण ताका सपोर्ट कशें करूं. सो एक ते कम्युनिकेशन बॅरियर जे जाता न्ही निर्माण एकदां ताच्या खातीर सुद्दां खूबदां म्हणजे ते आमी ओवर अज्यूम ओवर थिंक करता बिफोर एनीथींग हॅपन्स. आनी हें म्हाका दिसता नॅचरल टेंडन्सी न्हू. आमी हांगा पालक आनी भुरग्यांचेच कित्याक एनी पर्सन वी सीट एंड वी ओवर थिंक वी ओवर अज्यूम. आमकां तें एक बेस्ट गावता की बसप आनी विचार करप. चड चिंतप जे जावंक ना तेचो विचार करप जे घडोवंक ना ताचो विचार करप. आनी मागीर तातूंतल्यानूच सगळे प्रश्न हे जाता. हय म्हाका एक तुमकां विचारचें अशें दिसता तुमी कितल्योश्योच केजी हँडल केल्या आसतल्यो सुटावेळ केल्या आसतल्यो. तुमच्या मनांतली एक खास अनुभव तुमच्या मनांतलो तुमकां आयिल्लो हय जेणे करून तुमकां समाधान दिसता की आपूण बाबा ह्या फॅमिलीक पावली अशें तुमकां? म्हाका न्ही एक केस येता उगडाच एका स्टुडंटाची. ताणें न्ही सायन्स घेतलेलें 11थान. SSCन ताका पडिल्ली एक 85% 86% पडिल्ली. सो 11थान ते भुरगे सायन्स घेवन आयले म्हाजे कडेन आनी खूब रडपाक लागले. रडटा म्हणपाक लागले की आपल्याक सायन्स नाका आपल्याक सायन्सान इंट्रस्ट ना पॅरंट्सांनी फोर्स केलें म्हणून आपल्याक सायन्स घेवचें पडलें म्हणपाक लागले. तो एक इशू जालो. सो स्ट्रीम वायज एक इशू जाल्लो. सेकंडली ताणें म्हाका सांगलें की घरांत दीसभर झगड्यो चालू आसता. पप्पा ताचो भायर आसतालो तो मागीर गोंयान आयलो. सो तो कसो जालो एकदां तो घरा रावपाक लागलो जाल्यार ऑटोमॅटिकली थिंग्स चेंज जातात न्ही. जेन्ना बापूय घरा रावपाक लागता तेन्ना ऑटोमॅटिकली आमी नोटीस करता की ते पयलीं कशें स्पेस मेळटाली. एकूच पेरंट घरा आसताली आवयचोच लक्ष आसताली. एक ते सेटअप जाल्लो जो चेंज जालो. सो ते बी एक इशू जावपाक लागले. बापूय जॉबलेस जाल्या कारणान तो पिवपाक लागलो आनी पितकीत मागीर आमकां खबरूच आसता तेंचे रिएक्शन्स नॉर्मल सदांच आसना वायलंट आसता अग्रेसीव आसता. सो ही एक सिच्युएशन पळोवपाक गेले जाल्यार हे एक स्टुडंट एकूच इशू घेवन येवंक नाशिल्ले म्हाज्या कडेन डिफरंट इशूज घेवन आयिल्ले. ही केस खूब चॅलेंजींग कित्याक जाल्ली जाणा कित्याक ते भुरगे सुसायडल आशिल्ले. म्हणजे ताका खंय तरी दिसतालें की आपल्या कडेन हें कशेंच हँडल जावचें ना. इमोशनली ते ओवरबर्डन फील करताले कित्याक स्कुलान आयले जाल्यार ते अशें शिकताले जातून ताका इंट्रस्ट ना. घरा गेले जाल्यार त्योच झगड्यो तेच मार आनी तेच हे. सो ही सिच्युएशन खूब ट्रिकी आशिल्ली. पूण फायनली हांवें डिसायड केलें की म्हाका पॅरंट्सांक आपोवचेंच पडटलें. दोनूय पॅरंट्सांक आपोवन तांच्या फुडल्यान हें सगळें डिस्कस करून कित्याक डिस्क्लोज करचेंच पडलें कित्याक ते भुरग्याच्या लायफाचो प्रश्न आशिल्लो हांगा. सो भुरग्याचें कन्सेंट घेवन पॅरंट्सांक आपोवन डिस्कस करून इतकें तांच्या मनान हांवें तें घातलें न्ही की म्हाका आजून याद आसा की बापूय अक्षरशा रडपाक लागलो. ताका तें रियलायज जालें आपूण कितें करता तें आनी चलयेक घट्ट धरलें आनी आपूण बापूय म्हणून तरी सॉरी म्हणपाक लागलो आनी म्हणपाक लागलो की आपल्याक खबर नाशिल्लें की आपल्या एका बिहेवियरा खातीर तूं इतलें इफेक्ट जाता म्हणून.
त्या भुरग्यान हांव तुमकां सांगता 12th सायन्स क्लियर केली, तें तुमकां सांगता हांव. ताणें सायन्स ड्रॉप करूंक ना, ताणें 12th सायन्स क्लियर केली, मागीर ताणें BBA घेतलें. मागीर ताणें आपल्याक जी फील्ड जाय तातूंत ते गेले फुडें आनी ताका कोणीच आडोवंक ना त्या हितून. सो ते न्हू भुरगे केतून बरे आसा, ताका कितें हांगासर आमी फक्त पालकांक ब्लेम करून फायदो ना. सो तुमच्या मनान घर करून राविल्लो हो एक हय. प्रसंग. हय. आणि म्हाका आनीक एक तातूंतल्यान सुचलें की मॅडम अशें खुबश्या वेळार जाता की म्हजे प्रॉब्लेम सुटले की हांव वतां, पूण अशें आसता की हांव तुमची याद दवरतां. बरोबर. अशें केन्ना जाता? भरपूरता. इनफॅक्ट हांव तुमकां सांगूंक म्हाज्या कॉन्टॅक्ट्सान कितकीशींच एक्स स्टुडंट्स आसा. ओके. तांकां जाय जाल्यार ती प्रॉब्लम सॉल्व जाली, कॉन्टॅक्ट तोडून वचूंक शकताली. ती भुरगीं आतां कामाक लागली, आतां सुद्दां तेंचे जेन्ना इश्यूज आसता एक ती मॅसेज नाल्यार कॉल आसता की मॅम मातशें उलोवपाक जाय. आनी म्हाका जेन्ना पॉसिबल आसा तेन्ना हांव तांकां तो टायम दिता बी. कशें आसता तें अशें ना की 12वी जाली नाल्यार 15वी जाली सो ते भुरगे गेले, आतां ते म्हाज्या लायफान ना. अशें खंय ना. तरी एक तें कनेक्शन दवरचेंच पडटा. पर्सनल Of व्यक्तिगत course. नातें तुमी दवरतात. Of course. तुमच्या कडेन उलोवन खूब खूब बरें दिसलें. फुडलो प्रश्न, सो तातूंत आमी मॅक्झिमम Yes. तुमच्या कडल्यान म्हायती काडून घेवपाचो प्रयत्न करता. म्हाका न्ही एक प्रश्न आयला, आमच्या आयकुपी भयणीन म्हाका सांगलां आपलें नांव विचारूं नाका म्हणून. ओके. ते कितें म्हणटा की आपल्या भुरग्याक चली जावं चलो जेन्ना कावन्सिलींग जाय अशें म्हणटा तेन्ना कावन्सिलरा कडेन वचप हो एकूच उपाय आसता काय ती स्वता करूंक, म्हणजे तिका शक्य जायना जाल्यार कावन्सिलरा कडेन वचप? कशें वचप इफ तिका स्कुलांतलो कावन्सिलर नाका जाल्यार ती प्रायवेट कावन्सिलर सुद्दां वचूंक शकता. गरजेचें ना की स्कुलानूच वचूंक जाय. ओके. सो तो सेटअप कोणाक माहिती काडप? हय हय हय. प्रायवेट कावन्सिलर्स अवेलेबल आसा, खूब कडेन आसा, म्हापसा आसा, पणजे आसा. ओके. सो कितेंय जर इश्यू आसा जाल्यार पॅरंट्सांनी कावन्सिलींग इनफॅक्ट घेतलें जाल्यार खूब इम्पॉर्टंट. कित्याक हांव मागीर तुमकां तोच प्रश्न हय. विचारताले. आतां ह्या म्हज्या भयणीन विचारला हो हय प्रश्न. हय पूण केन्नाय जर आतां घरान आमी म्हळें की आरे बाबा तुका कावन्सिलराची गरज आसा जाल्यार भुरगो आमकां परत सांगपाक शकता आनी खरी कावन्सिलराची तुका गरज आसा. सो अशा वेळार कितें करप? मे बी आसा न्ही, लेट द कावन्सिलर डिसायड. ओके. हांव एकदां कितें म्हणटा की मे बी एक्चुली त्या पॅरंटाक गरज आसा कावन्सिलिंगाची आनी तो भुरगोय तें नोटीस करता आसत म्हणून म्हणटा. आतां रागान म्हणटा ते वेगळे, एकामेकांक ब्लेम करप हय, म्हणप, पूण जेन्युअनली जर गरज आसा देर इज नथींग रॉंग इन सिकींग कावन्सिलींग. आनी एक सांगता, हांव कावन्सिलर म्हणून अशें ना की म्हाजे सगळे प्रॉब्लेम हांव सॉल्व करपाक पावतलें. एज अ कावन्सिलर म्हाका दुसऱ्या कावन्सिलराची सुद्दां गरज पडपाक शकता अँड इट इज व्हेरी नॉर्मल, एक्सेप्टेबल, कम्प्लिटली फायन विथ दॅट. अशें कितें आसा की डॉक्टर खंयच्याच दुसऱ्या डॉक्टरा कडेन ट्रिटमेंटाक वयचो ना? नॉट पॉसिबल न्हू. बरोबर. अशें आसा की हांव टिचर जालें जाल्यार हांव शिकनासतनाच टिचर जालें, दुसऱ्या टिचरी कडल्यान एड्युकेशन घेवनूच जालें न्ही. सो एज अ कावन्सिलरूय म्हाका गरज पडूंक शकता, पॅरंट्सांकूय गरज पडूंक शकता, तातूंत कांयच रॉंग ना. एक मनान प्रश्न येता अश्विनी बाय, पयलीं घरान जाणटी आसतालीं न्ही, हय आनी जाणट्यान सांगलें की आयकप जातालें. सारकें आतां ती परिस्थिती उरूना. म्हाका सारकें. दिसता तेंवूय एक कारण आसतलें. सारकें सारकें. म्हजो एक सदांच प्रश्न आसता की तुमी जी कितें आसात ती जर नाशिल्ली जाल्यार तुमी कोण जावपाचे? सपोज तुमी कावन्सिलर नाशिल्ली जाल्यार? सो हांवें म्हटलें न्ही, म्हाका सायकॉलॉजीन कितें तरी जावपाक जाय आशिल्लें. म्हाका सदांच दिसता की इफ कावन्सिलर न्ही जाल्यार हांव फिजिओथेरपिस्ट नाजाल्यार स्पीच थेरपिस्ट. म्हणजे आमची जी डेफ एंड डंब भुरगीं आसता तांकां सायन लँग्वेजान उलोवपाक शिकोवप. सो त्या फिल्डान म्हाका खूब इंट्रस्ट आशिल्लो. इनफॅक्ट जेन्ना हांव संजय स्कुलान म्हजी ट्रेनींग इंटर्नशीप तुमच्या बायोडेटान आसा तुमी थंय इंटर्नशीप केल्या, सो तुमचो थंय अनुभव सो दॅट वॉज अ व्हेरी डिफरंट एक्सपिरियन्स. आनी कशें आसता न्ही, खूब पेशन्स जाय. म्हाका दिसता की इफ यू फील सॅड फॉर दोज चिल्ड्रन न्ही जाल्यार ती फिल्ड तुमकां न्ही खंय तरी. अँड आय वॉज फिलींग दॅट, म्हणून हांवें म्हाजी फिल्ड चेंज केली. कित्याक हांव जेन्ना तांच्या वांगडा त्या टायमार जेन्ना 20-21 वर्साचें आशिल्लें अँड आय वॉज डुईंग माय ट्रेनींग, आय वॉज फिलींग बॅड. म्हाका वायट दिसतालें खूब. हांव मेंटली स्ट्रॉंग नाशिल्लें तांकां हँडल करपाक. अँड दॅट इज द टायम हांवें रियलायज केलें की मे बी नॉर्मल भुरगीं जीं आसा तांचेर हांव चड फोकस करतलें. बट म्हाका दिसता स्पीच थेरपिस्ट वूड हॅव बीन व्हेरी इंट्रस्टींग, नाजाल्यार फिजिओथेरपिस्ट जे मसाज दितात पॉयंट्स भुरग्यांची. एक एकदां जाता की हाडां मातशी वांकडी आसता, नांवा फुडें डॉक्टर लागतलें. हय हय. अश्विनी बाय, तुमी म्हाका सांगलें की वायट दिसलें आनी आपूण त्या फिल्डांतल्यान
चेंज हय केले. हय अशें म्हणटात न्ही की सहानुभूती नाका आसता, मदत जाय आसता. एक्झॅक्टली सो तुम्ही त्या वेळार तुमी बी भुरगीं आशिल्लीं. Exactly, So, exactly. म्हाका दिसता की कदाचित आतां सुद्दां तुमी परत गेली जाल्यार तुमी स्ट्रॉंग बायल मनीस जावन तांकां हय. मदत करतली. हय. सो तुमकां शुभेच्छा जर तुमच्या मनान अशें आसा जाल्यार. थँक्यू. म्हाका सांगात, आतां तुमी खुबशे लोक तुमकां मेळ्ळे आसतले. हय. कितलेशेच लोकांचे स्वभाव तुमकां म्हणजे तो मनीस फट उलयता सुद्दां जाल्यार तुमी ताका सांगूंक शकना. तुमी ते right. व्हेरी ट्रिकी हातून हँडल करचे बरोबर. पडटात. सो अशा वेळार तुमकां आपलो म्हणून एक वेळ जाय आसता न्ही. अशा हय. वेळार तुमी छंद तुमचे. सो आय लव्ह मुवीज अँड आय लव्ह ट्रॅव्हलिंग. ओके. आणि हे हांव टायम टू टायम ब्रेक्स घेताच, कित्याक आमचो जॉब इतलो मेंटली एक्झॉस्टींग आसा. इट इज नॉट इजी. एकदां दिसाक आमकां 8-10 भुरगीं येतात कावन्सिलिंगाक. सो इतले सगळे आयकोन आनी जर आमी डिफिकल्ट खंयची अब्यूज केस बीन हँडल केली जाल्यार खरेंच मेंटली एक्झॉस्ट जाता. सो आय ट्रॅवल विथ माय फ्रेंड्स. हांव जेन्ना जेन्ना म्हाका ब्रेक मेळटा, मे म्हयन्याचो ब्रेक आसता, वेकेशन्स आसता, आय मेक शुअर आय गो आउट ऑफ स्टेशन, आय टेक माय ब्रेक्स, आय लिसन टू म्युझीक. आणि म्युझीक अशें सॅड म्युझीक आयकल्यार मनीस आनीक एकदां डिप्रेस्ड फील जाता. सो अशें म्युझीक वेरीन आय फील वेरी पॉझिटीव. वॉचिंग मुवीज म्हाका खूब आवडटा, कित्याक खंय तरी म्हजें अटेन्शन फूल डायवर्ट जाता. सो ट्रॅव्हलिंग अँड मुवीज. समजा जर आतां कोणाकूय दिसलें की आपणें कावन्सिलर जावचें हय. जाल्यार ताजी शैक्षणीक ही कितें आसतली? सो भुरग्याक पयलीं म्हटल्यार हायर सेकंडरीन सायकॉलॉजी हो सब्जेक्ट म्हणजे सिलेक्ट आर्ट्साक करचो वचचें पडटलो. आर्ट्साक गेले नाजाल्यार सायन्सान सुद्दां सायकॉलॉजी आसा. ओके. सो आमी आयदर BA इन सायकॉलॉजी करूंक शकता नाजाल्यार BSc इन सायकॉलॉजी करपाक शकता. सो थोड्या कॉलेजीसान सायन्साक सायकॉलॉजी ना, मोस्टली आर्ट्स कॉलेजीन आसा. सो BA इन सायकॉलॉजी करचें पडटलें. मागीर पोस्ट ग्रॅज्युएशन जे आमी मास्टर्स म्हणटा इन सायकॉलॉजी तें करचें पडटलें. आतां एक नवीन कोर्स स्टार्ट केला निर्मलाजान, डिप्लोमा इन कावन्सिलिंग, वीच इज नॉट कंपल्सरी. पूण तो 1 वर्साचो डिप्लोमा कोर्स आसा जो केलो जाल्यार एडिशनल क्वॉलिफिकेशन मेळटा. एंड देन युअर इंटर्नशीप आनी तूं ट्रेनिंग खंय घेता तें इम्पॉर्टंट आसा. पळया, तुमी म्हळें की कावन्सिलिंग सायकॉलॉजी हो विशय घेतलो. हय. मागीर फुडें कावन्सिलिंग, थेरपी हय. अशें आसता. हय. सो जेन्ना आमी पोस्ट ग्रॅज्युएशनाक वता तेन्ना आमकां 3 फील्ड आसा. एक क्लिनिकल सायकॉलॉजी आसा, एक कावन्सिलिंग सायकॉलॉजी आसा, एक ह्युमन रिसोर्स म्हणजे HR आसा. सो आतां HR एक्झॅक्युटीव बीन जावपाक सोदता त्या रिलेटेड ऑर्गनायझेशनल सायकॉलॉजी जाल्यार HR घेवप. सायकॅट्रिस्ट म्हणा, सायकॉलॉजिस्ट म्हणा जाल्यार क्लिनिकल सायकॉलॉजी घेवप. आनी एनीथींग रिलेटेड टू कावन्सिलिंग म्हणजे फक्त भुरग्यांचीच न्हू, आनी कोणाची फॅमिली कावन्सिलिंग, डिवोर्स कावन्सिलर, त्या हितून जर इंटरेस्ट आहा जाल्यार कावन्सिलिंग सायकॉलॉजी सिलेक्ट करप आनी अकॉर्डिंगली मागीर फुडें तुमचें शिक्षण कंप्लीट करप. युनिट्स आसता, सगळोच आसता की एकूच आसता? सो 3 युनिट्सूय आसा, 6 युनिट्सूय आसा. सो फॉर एक्झाम्पल आतां हांव टिचर जावपाक सोदता, सायकॉलॉजी इंग्लीश टिचर, जाल्यार हांव 3 युनिट्स करूंक शकता सायकॉलॉजी. बट फक्त फोकस लायक म्हाजें फक्त सायकॉलॉजीच आशिल्लें, सो आय हॅड टेकन 6 युनिट्स. सो सगळे पेपर सायकॉलॉजीन आसता. सो खूब बरी म्हायती तुमी दिली. ह्या क्षेत्रांतलो तुमचो गुरू? सो म्हाजो गुरू एक्चुली 2 आसात. एक मिस कीर्ती सावकार, जी म्हाजी टिचर आशिल्ली सायकॉलॉजी, माय टिचर, हू इज करंटली माय हेड, माय प्रिंसिपल, जिच्या अंडर हांव कामाक सुद्दां आसा. सो आय एम व्हेरी फॉर्च्युनेट की इतल्या वर्सांनी आय एम बॅक टू दॅट प्लेस खंय हांव शिकलेलें. सो शी इज वन, कित्याक सायकॉलॉजी म्हाका खूब आवडटालें. आनी सेकंडली अनिल सामंत सर, ही वॉज अगेन माय लेक्चरर, मागीर ते प्रिंसिपल जाले. सो आय एम कॉन्स्टंटली इन कॉन्टॅक्ट आनी म्हाका दिसता खूब इन्स्पायरींग मनीस. अनिल सामंत सर म्हळें की तांची शुद्ध वाणी याद जाता. हय. तांचे अनेक कार्यक्रम, तांची भाशणां हांवें आयकल्या. एक 3 मिनटां आमच्या हातांत आसात. तुमी आज एक सक्सेसफूल बायल मनीस आसात. ह्या यशाचें श्रेय तुमी कोणाक दितात? आय थिंक म्हज्या पॅरंट्सांक अलॉट टू, कित्याक तांच्यांनी न्ही म्हाका सपोर्ट केल्या कारणान जेन्ना हांवें कावन्सिलिंग स्टार्ट केलो न्ही कोर्स, कावन्सिलर म्हणजे कितें हें कोणाक खबर सुद्दां नाशिल्लें. इट वॉज अ व्हेरी चॅलेंजींग फील्ड. आतां सुद्दां खुबशे लोक आसात जे म्हणटा कावन्सिलरा कडेन कित्याक वचूंक जाय, नाल्यार पिशे आसल्यारूच वयचें पडटा. सो आजून तें अवेरनस थोड्यां मदीं स्प्रेड जालें ना. सो त्या टायमार जेन्ना हांवें 10-12 वर्सां पयलीं ही फील्ड चूज केल्ली, इट वॉज अ बिगर चॅलेंज फॉर मी. सो त्या टायमार पॅरंट्सांनी सपोर्ट केलें की चल, तुका आवड आसा त्या फिल्डान चल, जातलें फुडें, ऑटोमॅटिकली ऑपॉर्च्युनिटी ओपन जातले, करियर ओपन जातलें, चल तूं ट्रस्ट युअर सेल्फ, तुज्या फाटल्यान आसा, तूं कर कितें जाय तें. तुमच्या यशाचें श्रेय तुमी आई बाबाक दितात. डेफिनेटली. परतून एकदां कनेक्शन आनी
कॉन्फिडन्स. 2 मिनटां आसात. हय. तुमची मॅसेज आमच्या आयकुप्यांक. हांव एकूच थिंग सांगतलें, स्पेशली आमच्या पालकांक, देर इज नथींग लायक परफेक्ट पॅरंटींग. जशें परफेक्ट भुरगो आसूंक शकना तशें परफेक्ट पॅरंट आसूंक खूब बरें शकना. उलयलें तुमी. ओके, इट इज अ लॉट टू डू विथ पेशन्स, खूब अंडरस्टँडींग आसूंक जाय. आमी इतकी ओवर स्ट्रेस्ड जाता. सो म्हाका दिसता हें एक एक्सेप्ट करप आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली सेल्फ केअर. आमच्या पालकांनी स्वताची काळजी पयलीं घेवप, स्वताचे मानसीक स्वास्थ्याचेर पयलीं लक्ष दिवप, जाल्यारच भुरगा मागीर फुडें बरो डिवेलप जातलो. सो सेल्फ केअर इज द की. मेडिटेशन म्हणा, तुमकां कितें आवडटा त्यो गोश्टी करा म्हणा, तो टायम, क्वॉलिटी टायम तुमी स्वताक सुद्दां स्वता दिवपाची खातीर वेळ दिया. खूब गरज आसा. अश्विनी बानेकार, एक समुपदेशक, पालन पोषण कौशल ह्या विशयाचेर तुमी आज हांगा आयलीं, आमकां इतले बऱ्या बऱ्या विशयांचेर मार्गदर्शन केलें आनी तुमची जी म्हज्या आयकुपी भयणी खातीर मॅसेज आशिल्ली की तुमी स्वता खातीर वेळ दियात, हें खूब कितें आमकां सांगून गेलें. आकाशवाणी परिवार आनी म्हजी सगळीं आयकुपी हांच्या वतीन हांव तुमकां धन्यवाद, देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद मॅम.